बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. सर्व कर्मेलितांच्या नावे मोगसो प्रणाम पटयता, नमस्कार म्हणटा. या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज डिसेंबरची 14 तारीख. आयचो दीस नॅशनल एनर्जी कन्झर्वेशन डे म्हणून आचरण करतात. ते सांगता आमी कर्मेलीत कुर्साच्या सांजवांचें व्हडलें फेस्त म्हणजे दाबाजो आचरण करता. उरल्या इगर्ज मातेक तें एक स्मरण, पूण आमकां कर्मेलितांक तें एक व्हडलें फेस्त. कित्याक म्हळ्यार हो कुर्साचो सांजवांव स्पेनच्या आविला गांवचो आविलाच्या सांत तेरेजा सांगाता मेळून कर्मेलीत वर्द सुदारण केल्लो. कार्मेल वर्दींत धार्मीक जिणेंत जायते संवसारीपण मिसलोवन गेल्ल्या वेळार कार्मेल वर्दीच्या मूळ तत्वांक चिटकोवन रावन मागणें, त्याग, सॅक्रिफीस, वरेसांव, दंडवणी ह्या मुखांतर देवाचो सांगात सोदूंक तो मुखार सोदता. कार्मेल वर्दो सांडून तो बारी स्ट्रिक्टसच्या कार्तुजियन मेळाक भरती जावंक तो चिंता. कित्याक कार्मेल वर्दींत त्या वेळार संवसारीपण चड मिसलोवन गेल्लें. ह्या संदर्भार आविलाच्या सांत तेरेजाची वळख जाता आनी ती ताका म्हणटा, तुवें खंय वचचें म्हणना, कार्मेल वर्दीन आसुनूच तुवें कार्मेल वर्दीच्या मूळ तत्वांक सरी जावन सांतीपण जोडूंक साध्य आसा. अशें ही दोगांय सांगता मेळटात. आनी पयलें कार्मेलीत मेळाच्या सिस्टरांचें सुदारण जाता, त्या उपरांत कार्मेल याजकांचें सुदारण जाता. ही कार्मेल वर्दीची सुदारकी मात्र न्ही, मागण्या विशयंत उंचली शिकवण दिवंक शकतात दोगांय, आविलाची सांत तेरेज आनी कुर्साचो सांजवांव. त्या देखून दोगांकी पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण आपयला, डॉक्टर ऑफ द चर्च. कित्याक म्हळ्यार मागण्या विशयंत, मिस्तीक जिविता विशयंत तांणी जायती शिकवण दिल्ली आसा. त्या लेखान तांकां डॉक्टर्स ऑफ द चर्च म्हणून आपयतात. आतां हांव आयच्या दिसाचें वाचप वाचून ताचेर तुमचे सांगता नियाळ करूंक मुखार सरता. आयचें पयलें वाचप गणन पुस्तकांतलें विंचलां, अध्याय 20 आनी 4, वळी 2 तावन 7 पर्यंत, उपरांत 15 तावन 17 पर्यंत चित दिवन आतां आमी आयकुया. गणन पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी बालामान आपले दोळे उबारून आपापले कुळये प्रमाणे तुंब मारून असलेल्या इस्रायल लोकांक पळयतच सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें हे कवन सांगलें. बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूर दिश्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी, देवाचे उतर ऐकतल्याची दिव्यवाणी, जे शेद्दाई देखशें करता तें तो देखता, ताच्या उक्त्या दोळ्यांक दिसता देवाचें दर्शन. कितले सोबीत तुजे तुंब जाकोबा, कितली सोबीत तुजी शिबिरां इस्रायेला. नैतडीर उद्यानापरी, सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखांपरी. ताच्या वंशांतलो वीर उरतलो, अगणित लोकांचेर राजवडकी सरयतलो.
तासो राय आगागाप्रास व्हरतो ताची रयाळ पदवी खूब वाडटली. उपरांत ताणें हें कवन सांगलें. बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूरदिश्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी, सर्वेस्पराचे उतर ऐकतल्याची दिव्यवाणी. जे परमोन्नत जाणा तें तो जाणा, जे श्रद्धाय देखता तें तो देखता. ताच्या उक्त्या दोळ्यांक दिसता देवाचें दर्शन. हांव ताका पळयतां, पूण न्हय आतां. तो म्हाका दिसता, पूण न्हय लागीं. जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें, इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कितल्या जाणांक हें वाचप समजलें? म्हाकाय समजूंक ना. हांवें सुरवेर वाचल्ल्या वेळार म्हाकाय समजूंक ना. त्या देखून हांवें परत्यान सुमार 5 फावटी वाचलें. त्या देखून बायबलांतलीं थोडीं उतरां समजूंक कश्ट. आनी त्या वेळार हें समजूंक कश्ट म्हूण आमी कोनशान दवरचें न्ही, बदलाक परत्यान वाचूंक जाय. आनी त्या विशयंत कांय विवर आसा जाल्यार बरयलेलो जावं इंटरनेटार जावं बुकार आमी वाचून सडीत माहेत समजून घेवंक जाय. आतां पळया, आयचें वाचप वयल्या बार वाचतना कांयच समजना. म्हाका समजूंक ना. पूण आमी त्या विशयंत आनी इल्लें अध्ययन केलें जाल्यार, परत्यान वाचून इल्लें स्टडी केलें जाल्यार तातूंत कितलो व्हड एक अर्थ आसा म्हणून आतां तुमकां हांव विवरून सांगता. तर सुरू करया. आतां आयचें पयलें वाचप जें आत्तां आमी आयकल्लें गणन पुस्तकांतलें घेतलां. ह्या गणन पुस्तकाक इंग्लिशांत नंबर्स म्हणटा. बुक ऑफ नंबर्स. गणन म्हळ्यार लेख करचे, नंबर्स म्हळ्यार लेख. त्या देखून ह्या बुकांत नंबर्स वा गणन म्हणून नांव दिलां. आनी प्रत्येक जावन हातून लोकाची जनगणती केल्ल्या विशयंत विवर आसा. कानेशमारी, सेन्सस. आतां हें गणन पुस्तक बायबलाच्या सुरवेच्या 5 पुस्तकां पैकी एक. बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकाक पेंटाटूक म्हणटात. पेंटा म्हळ्यार 5. कोंकणीन सांगचें जाल्यार मोइजेचें धर्मशास्त्र वा पंचग्रंथ म्हणटात. ह्या 5 ग्रंथ असो बरयणार मोइजे म्हणून चिंताप आसा. पूण मोइजेच म्हणून सांगूंक जाय म्हणना म्हणून आनी एक वाद आसा. त्या विशयंत हांव तुमकां आतां बायबल क्लास काण घेना. पूण मोटव्यान तुमकां गणन ग्रंथ खंय तावन आयला म्हणून सांगते आसा. आतां ह्या 5 बुकांनी आमकां कितें वाचूंक मेळटा? प्रत्येक जावन इस्रायल पोरजेची सुटका ह्या गणन ग्रंथांत आमकां आयकूंक कितें मेळटा की म्हळ्यार इजिप्तांतावन इस्रायल पोरजेची सुटका. ताचे उपरांत मोइजेन लोकांक दिवचें धर्मशास्त्र वा दावोपदेश. त्या उपरांत 40 वर्सां मरुभुमींतल्यान पयण आनी अखेरेक बसयल्ल्या गांवांत कानान देशांत तांणी येवन वस्ती करचे विशयंत आमी आयकता. खंयसर गणन ग्रंथांत. गणन ग्रंथ बायबलाच्या सुरवेच्या 5 पुस्तकां पैकी एक. आनी तातूंत कितें सकड वाचूंक मेळटा म्हणून हांवें तुमकां आतां सांगलें. आतां आयचें वाचप आमी वाचतना
ताका एक पाठतळ आसा, एक कॉन्टेक्स्ट आसा. कसलें कॉन्टेक्स्ट? इस्रायल पोरसा इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटोवन 40 वर्सां मरुभुमींतल्यान पयन करून आतां बसयल्ल्या गांवाक भितर रिगोवंक आयती जाल्या. म्हळ्यार तांणी पावजे जाल्ल्या जाग्याक लागीं येवन पावल्या. पूण कितें जाता, ती बसयल्ल्या गांवाक येवन पावतना थंयसर येदोळूच कोण आसले पळया, ते तांचो विरोध दाखयतात. आतां देवान तांकां दूद आनी मोव वाळसो एक गांव बसयल्लो, ताका आमी बसयल्लो गांव म्हणटा वा कानान देश म्हणटा. तो कानान देश एक खाली जागो न्हय, कोणी नासतना खालीच आसलो एक मैदान न्हय. बदलाक थंयसर येदोळूच दुसरो लोक वस्ती करतालो. त्या लोकांक सोलवून तांकां थंय धांवडावन इस्रायल पोरजेन थंयसर तांची वस्ती करची आसली. आतां इस्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक लागीं सरतना थंयसर आसलो लोक हांकां स्वागत करिना. पळया, तुमी एक सायट काण गेले जाल्यार आनी थंयसर तुमी कांय एक बिल्डींग उबारतात जाल्यार शेजारची येवन तवळ तवळ तिळटात. तांकां एक एक एका रितीची क्युरिओसिटी, एक उत्सुकता, कितें बांदतात, कोण येतात, खालें करतात, वयगी हाचो अनुभव तुमकां जाला गे. आनी थोडे फावटी जायते फावटी ते कितें करतात की म्हळ्यार काडी दितात म्हळ्यार थंयसर नवें बिल्डींग जायनातले बरी, तुमची वस्ती थंयसर जायनातले बरी, जायते समस्या हाडटात. जावं प्रो म्युनिसिपालिटीक कंप्लेंट दिवचे वा तुमचेर दूर घालचें, तशें अशें, हांगा तें काम करूं नजो, हें काम करूं नजो, सकाळीं 9 वरां उपरांत काम करचें, सांजेर 5 वरार काम रावयचें. असलो अनुभव तुमकां जाला की आमकां जाला, आमकां जाते आसा. तशें हांगा इस्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक रिगोवंक आयती जाताना थंयसर येदोळूच आसलो लोक तांकां अडकळ हाडटा. हें आयच्या वाचपाचो कॉन्टेक्स्ट, पाठतळ. आतां ह्या वाचपांत एकल्याचें नांव आमकां आयकूंक मेळ्ळें आनी तो जावन आसा बालाम. कोण हो बालाम? तो एकलो प्रवादी वा डिवायनर म्हणटात. डिवायनर म्हळ्यार आमच्या भाशेंत सांगचें जाल्यार एक मंत्रवादी भाशेन बोलमे सांगतलो त्या लेखाचो एकलो. ताचो गांव खंय? पेतोर खंय आसा? मेसोपोटेमियांत आसा. मेसोपोटेमियांत युफ्रेटीस न्हंय लागीं पेतोर म्हणलो गांव आसा. त्या पेतोर म्हणल्या गांवांतलो प्रवादी वा बोलमे सांगचो मनीस जावन आसा बालाम. आनी ताचें नांव आमकां आयच्या वाचपान आयकूंक मेळटा. आतां एकलो राय आसलो, ताचें नांव बालाक. कन्फ्यूज करनाकात. बालाम प्रवादी, बालाक एकलो राय. कोणाचो राय तो? तो मोआबगारांचो राय. तो कितें करता? ह्या बालामाक पयशे दिता वा भाड्याक घेता. कित्याक भाड्याक घेता? तो ह्या बालामाक पयशे दिवन म्हणटा, आळे ते इस्रायलगार हांगा येवंचार आसात, तुवें तांकां माट करीचे वा तुवें तांकां शिरप घालीचे, ताणें हांगा येनातले बरी तुवें पळयचें. पळय, हांवें तुमकां सांगलें कशें तुमी एक नवें सायट करून थंयसर घर बांदूंक प्रयत्न करतना कशें तांच्या शेजारची थोडे फावटी मस्त कुमक करतात, पूण थोडे फावटी जायत्या तरेची ती अडखळ हाडटात. आनी हांवें अशें सांगलेलें आयकलां, फादर आमकां थंय माट केला म्हूण. पळया, त्याच नमुनेर हो बालाक म्हणसो राय इस्रायलगारांक बसयल्ल्या गांवाक भितर रिगनातले पळय ह्या बालामाक पयशे दिवन तांकां माट करिशें.
वा तांकां शिरप घालीशे ताचे लागीं विचारता. त्या काळार असले माट करतेले आनी बोलमे सांगतेले, शिरप घालतेले बारीच फेमस जाल्ले. आता हो बालाम एक जुदेव न्ही, बघा रे, एक अन्य जातीचो. आणि रायान सांगलेले प्रमाणे ताका ताचें काम करूंक जायना. म्हळ्यार ह्या इस्रायेलकारांक शिराप घालूंक ताका जायना. कित्याक जायना? तो ह्या लोकांक शिराप घालच्या की ह्या लोकांक बेसांव दिता. पळया, रायान ताका पयशे दिल्ले शिराप घालूंक वा माट करूंक, पूण ह्या प्रवाद्याक आतां माट करूंक जायना, शिराप घालूंक जायना. बदलाक देव ताका ताचें एक हातेर जावन वापरता आनी हातेर जावन वापरन इस्रायल प्रजेक शिराप घालच्या की बेसांव घालीशें तो करता. बेसांव घालीशें तो करता. आता इस्रायल प्रजेक बेसांव घालचें एक विवरण आईच्या वाचपांत आमी आयकले. ओके गी, तो म्हणटा पळया, बेओराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी. दिव्यवाणी म्हळ्यार दैवीक संदेश, वा आमच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार एक देवाचें बेसांव. कसलें बेसांव तें आतां पळोवया. आतां आयच्या वाचपाच्या सुरवेर पळया, त्या दिसांनी बालामान आपले दोळे उबारून आपापले कुळये प्रमाणे तंबू मारून असलेल्या इस्रायल लोकांक पळयले. तर ह्या बालामान प्रवाद करता आसतना वा देवाचें बेसांव मागता आसतना इस्रायल प्रजा कितें करताली? तंबू मारून आसली. खंय? मरुभुमींत. कशें तांणी तंबू घाल्लो? आपापले कुळये प्रमाणे. कितल्यो कुळयो आसल्यो? 12 कुळयो. सो त्या 12 कुळया प्रमाणे तांणी तंबू घाल्लो. आता या संदर्भार तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार, बेओराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूरदिष्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी. दूरदिष्टी म्हळ्यार कालें? दूरदृष्टी म्हळ्यार ताका मुखलें कितें घडोवंक आसा तें सांगूंक साध्य आसा. त्या देखून आतां तो ह्या देवाच्या आदारांतल्यान मुखार कितें घडोवंक आसा तें तो सांगोंक मुखार सरता. जे श्रद्धाय देखशें करता तें तो देखता. श्रद्धाय म्हळ्यार कोण? श्रद्धाय म्हळ्यार सर्वेस्पोर देव. जे कितें सर्वेस्पोर देव देखता तें हांवूय देखता, आनी तेंच हांव आतां इस्रायल प्रजेक सांगोंक वेते आसा. जे कितें देवाचें योजन इस्रायल प्रजेक आसा तें ताणें म्हाका कळीत केलां, तें हांव आतां तुमकां उगडापें करते आसा. आता हो एक प्रवाद वा हे एक बेसांव ताणें लोकांक दिवच्या पयलें एक विशेष घडीत घडता. तें हांव तुमकां सांगता. हांवें म्हळें रायान ताका पयशे दिल्ले इस्रायल प्रजेक शिराप घालूंक. आतां शिराप घालचे खातीर ते आसच्या जाग्याक तो वेता. कशें वेता? एका गाडवाचेर बसून वेता. डॉंकी. गाडवाचेर बसून वेता आसतना वाटेर हे गाडव एकच स्पोटी रावता. कितें केल्यार गाडव हालना. तो मारता, बोडयता, गुड्डायता, पूण हे गाडव मुखार वचना. गाडव मुखार वचना. कितें वचना? कितें वचना गे म्हळ्यार देवाचो बोडवो येवन ह्या गाडवा मुखार आड रावला. त्या देखून ह्या गाडवाक कितें करूंक जायना. आखरेक
हे गाडाव उलयता. म्हळ्यार देव या गाडवा मुखांतर उलयता आणि तेन्ना बालामाचे दोळे उक्ते जातात. तो येदोळू एकलो जुदेव न्ही, सर्वेस्पर देवाची ताका वळख नातरली. तो सर्वेस्पर देवाच्या पोरजेक शिराप घालूंक मुखार वेतालो आणि आता ताचे दोळे उक्ते जातात आणि तो देवाक पळोवंक शकता. पळया, मनशाक पळोवंक जायनातलें एका गाडवान पळयलें आणि आता हो गाडवो तावन शिकोवन एकलो प्रवादी, एकलो बोलमे सांगसो आता देवाक पळयता वा ऐकता. आता असल्या मनशाच्या तोंडातावन आज इस्रायल पोरजेक एक बेसांव वाळते आसा. तो कितें म्हणटा आसा पळया, कितले सोबीत तुझे तंबू जाकोबा. आमी म्हणे येदोळूच ते आता तंबार कुळया प्रमाणे वस्ती करते आसात. तांकां उद्देशून बाला म्हणते आसा, कितले सोबीत तुझे तंबू जाकोबा, कितली सोबीत तुझी शिबिरां इस्रायला. शिबिरां म्हळ्यार तेंच तंबू घालचे. तुम्ही कन्नडांत हे आयकलां आसतलें, सेना शिबिरां म्हणून. या स्काउट्स गाईड्सच्या अंगांनी पुरा शिबीर आसता आणि तांणी अशेंच तंबू घालून गेल्ल्या जाग्यार रावचे पडटा. त्याच प्रमाणे हांगा बाला म्हणटा, कितले सोबीत तुझे तंबू जाकोबा, कितली सोबीत तुझी शिबिरां. म्हळ्यार लोक जिवन आसची परिस्थिती तो उल्लेख करता. त्या उपरांत तो म्हणटा पळया, नैतडीर असलेल्या उद्यानापरी, सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखापरी. आता हांगासर तो एक सर्गराजाचे उल्लेख करता. ऍक्च्युली लोक खंय आसा, लोक मरुभुमीत आसा आणि मरुभुमींतले कश्ट आमकां कळीत आसात. थंयसर तांकां पिवंक नातरलें, थंयसर तांकां खावंक नातरलें आणि तांणी देवाचेर शीण उसारची. मागीर उपरांत मोइजेन तांकां फातरतावन उदक हाडचे बरी करचे, हें सकट आमी पळयलां. जाल्यार हो बाला म्हणटा पळया, तुम्ही नैतडीर असलेल्या उद्याना बरी. नैतडीर असलें उद्यान पार्क कशें आसता, पाचवें थंडाई थंयसर आसता, वय की न्ही, जिवाळ आसता. आणि तो म्हणटा सर्वेस्परानच रोयलेल्या देवदार रुखा बरी. आता पळया, ते मरुभुमीत आसात, थंयसर रेंव, सकयल रेंव उलपता, वयता सूर्यो पेट्टा, तांकां सोमा खावंक जेवंक ना, पिवंक ना. आता असल्या संदर्भार हो म्हणटा की तुम्ही नैतडीर असलेल्या उद्याना बरी. तुम्ही मरुभूमीत आसात वय जाल्यार तुम्ही नैतडीर असलेल्या उद्याना परी, सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखा परी. म्हळ्यार मुगाळ पळोवन न्ही भणिनो, हो कितें सांगते आसा की म्हळ्यार मुखार कितें घडोवंक आसा तें सांगता. त्या देखून आमी म्हणे तो प्रवादी म्हूण. मुखार कितें घडोवंक आसा, तुम्ही आता मरुभुमीन आसात वय, पूण तुम्ही आनी वेगीनच बसयल्ल्या गावाक वेचार आसात. दूध आणि मोव वाळच्या जाग्याक तुम्ही भितर रिकते आसात आणि तो जागो नैतडीर असलेल्या उद्याना परी, सर्वेस्परान रोयलेल्या देवदार रुखा परी. म्हळ्यार तो तांचे थंय आता बरवसो उदेसो करता, तांकां तो आशीर्वाद दिता. एक होपलेस सिच्युएशनार ते आसात, ह्या संदर्भार तांचे थंय तो बरवसो भरता. पळया, ह्या अद्वेंताच्या काळार हे वाचप आमकां जेजून वा मेत्सायन हाडच्या त्या बेसांवा विशयी सांगता. वैगी मुखार पळोवया. मुखार तो कितें सांगता पळया, ताच्या वंशांतलो वीर उडतलो, अगणित लोकांचेर राजवटकी चलयतलो, ताचो राय आगागा प्रास व्हरतो, ताची रायाळ पदवी खूब वाडटली. आगागा म्हळ्यार कोण? आगागा अमालेकीत घराचो
एक राय ताचे प्रास एक वर्तो राय उदेतलो म्हणून हांगसर बालाम म्हणटा. आता हे कोणा विशयंत तो सांगता. पयल्यान पयलें तो साऊला विशयन सांगता. कोण साऊल? इस्रायेलाचो पयलो राय. तो बळिश्ट जावन आसलो वय. ताचे उपरांत ताच्याकी वर्तो एकलो राय उदेलो आणि तो जावन आसा दावीद राय. दावीद राय ताचो उल्लेख करून तो हांगा म्हणटा आगागा प्रास व्हरतो आणि ताची रयाळ पदवी खूब वाडटली. आता उपरांत तुम्ही वाचले जाल्यार वयर कितें सांगला तेंच परत्यान एक पटी तो सांगता. उपरांत ताणें हे कवन सांगलें बेयोराच्या पुता बालामाची दिव्यवाणी, दूरदिश्टीच्या मनशाची दिव्यवाणी, सर्वेस्पराचे उतर ऐकतल्याची दिव्यवाणी. पळया हे येदोळूच आमी वाचलां. सो हांगासर आनी एक रिपिटेशन ताचे कवन वा आनी एक पोटी प्रवाद तो करता. एक्चुअली ह्या बुकार पळोवंक गेल्यार तुमकां 4 प्रवाद आसात. ताचे 4 प्रवाद. तांतले निमाणे 2 प्रवाद आज आमकां हांगासर नियाळाक दिल्यात आनी तांतल्या तांतुनी जे कितें तिसऱ्यान सांगलां तेंचो तो चवथ्यांदी सांगता. आता जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें. जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें. इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली म्हूण तो म्हणटा. पळय हांवें तुमकां सांगलें हो बालाम एकलो अन्य प्रवादी. तो एकलो जुदेव न्ही, तो इस्रायेलाचो प्रवादी न्ही. पूण आतां तो देवाची जाणवाई जोडूंक शकला. देवाच्या लोकांक शिराप घालूंक तो गेल्लो. पूण आतां देवाचो अनुभव ताणें जोडला आनी त्या अनुभवा प्रमाणे तो देवाची सतां वळखता, सतां मानता आनी ती सतां तो परगट करते आसा. आनी त्या प्रमाणे तो सांगते आसा जाकोबातावन एक नेकेत्र मुखार येतलें. नेकेत्रा विशयंत पयलें प्रवाद केल्लो जावन आसा हो बालाम प्रवादी. आनी हे नेकेत्र जाकोबातावन उदेवचें खंयचें खंडीत जावन तो दाविदाचो उल्लेख हांगासर करता. इस्रायल परजेक एक व्हडू राय दाविदातावन मेळचो आसा. आता हो दावीद ताच्या की वर्त्या रायाचो एक संकेत. तो कोण? तो जावन आसा जेजू, मेत्साया. तेंच हांगासर सांगलेलें आसा पळया इस्रायेलातावन एक बेतकाटी वयर येतली. बेतकाटी केदाळाय गोवळ्याच्या हातांत आसची आनी बेतकाटी अधिकाराचो संकेत. आनी आमच्या धर्मांत राय एक गोवळ्या भाशेन सेवेचो, आपणाच्या शेळयां खातीर परजे खातीर प्राण दिवचो. आनी तसलो उल्लेख हांगा करतना दाविदी एक गोवळी जावन आसलो आनी दाविदाच्या वंशतावन जेजू जल्मचो आनी तोय एक बरो गोवळी. ह्या दावीद आनी ताचे उपरांत येवच्या ताच्या की व्हडल्या मेत्साया विशयंत हांगासर तो प्रवाद करता. आनी जे कितें हांगासर ताणें नेकेत्राचो उल्लेख केला आनी तेंच नेकेत्र फॉलो करून त्या नेकेत्राचो पाटलाव करून जेजूक आराधन करूंक ते उदेंतीचे ज्योतिशी आयिल्ले आसात. भोव न्हू बडीनो. आतां हें वाचप, ताचो पाठतळ आनी ताचो विवर आमी समजल्या. तर आतां आमकां ह्या काळार आसच्यांक हें वाचप कितें सांगता? पयल्यान पयलें लोक मरुभुमींत आसा वैगी. आनी हांवें तुमकां सांगलें मरुभुमींत कश्टाचें जिवीत. एका रितीन तांचें जिवीत
वा तांच्या जिविताक एक दिशा नातल्ली, एक बरवसो नातल्लो. असल्या संदर्भार या बालाम प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा तुमचे कष्टाचे दीस सोमतेले आणि बेगीनच तुम्ही बसयल्ल्या गावाक भितर रिक्चार आसात आणि थंयसर तुमचे जिवीत न्हंय तडीर असलेल्या उद्याना परी जातले, हावेंच म्हळ्यार देवानंच लायलेल्या एका रुखा भाशेन जातले. म्हळ्यार कष्टां संकश्टां आणि निराशेन आसच्या लोकांक हे वाचप एक बरवसो हाडटा. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणो, आमकांय देवाचें उतर बरवसो हाडटा. आमी कितल्याय व्हड कश्टांत आसो, खंयच्याय संकश्टांत आसो, पूण जर देवाचो सांगात आमी सोदलो, जर देवाच्या उतराचो नियाळ आमी केलो जाल्यार त्या उतरांतावन आमी समजोणी, बुजवणो, धैर्य जोडूंक शकता. हे पयलें लिसांव आयच्या वाचपांतावन आमी शिकचें. दुसरें, हांगासर पळया, हो बालाम प्रवादी इस्रायलाचो प्रवादी न्ही. एका रितीन अन्य प्रवादी मूर्ती पुजा करतलो, बोलमे सांगतलो, माट मंत्रा करतलो आणि रायतावन पैसे घेवन इस्रायल परजेक माट करूंक मुखार वेसो प्रवादी. पूण तसल्या मनशातावनी देव आपणाच्या लोकांक बेसांव मेळशें करता. वैगी पण मुखार भोवन आनी भयणो, हांगासर आमी एक लिसांव शिकोंक आसा. थोडे फावटी आमी चिंतचे आसा, देवान अशेंच म्हाका बेसांव दिवचे, देवान म्हाका ह्याच वेळार गुण करचे, देवान म्हाका मागले तक्षण दिवचे, देवान म्हाका ह्या रितीनच करचे म्हूण. पूण देवाच्यो वाटो विचित्र जावन आसा, देवाची मांडावळ विचित्र जावन आसा आणि तो कोणाकय वापरूंक शकता. तो खंयच्याय वेळार आमकां आपडोवंक शकता. आयच्या वाचपांत तेंच आमी पळयता, एका अन्य प्रवाद्या मुखांतर, माट मंत्र करतल्या मनशा मुखांतर देव ताचे बेसांव या आपणाच्या परजेक मेळशें करता. उपरांत आमी पळयता बाबिलोनाच्या बंदडेंत थंयसर इस्रायल परजा कश्टतना सिरूस म्हणल्या एका अन्य राया मुखांतर देव सुटका दिता. पळया, एका अन्य राया मुखांतर देवाचे बेसांव या आपणाच्या लोकांक मेळटा. तर देव आमी चिंतले बरीच काम करना, आमी आशिल्ले बरीच आमकां तो दिना. आमचे मन विशाल करया. अन्य मनशा मुखांतरी, आमी आशेनातल्या वेळा मुखांतरी, आमी चिंतनातल्या घडयेर वा मनशा मुखांतर तो ताची बेसांवां आमकां घालूंक, बेसांवां दिवंक तयार आसतना ते आमी स्विकार करूंक फावो. कितें म्हळ्यार आयच्या वांजलांत जेजू देवाळ शुद्ध कर्ण, देवाळ कित्याक आसचें, देवाळाचो उद्देश कितें म्हणून लोकांक शिकयत आसतना ते ताका धांवडायतात आनी म्हणटात, तूं कोण आमकां शर्माव सांगूंक, तुका कोणें अधिकार दिल्लो देवाळ शुद्ध करूंक म्हणून. पळया, देवाचो ताळो ते आयकूंक तयार नासले, देवाचो संदेश आयकूंक ते तयार नासले. आमी तशें जायनाये. 11 लिसांव मुगाळ भोवन आनी भयणो, पळया, इस्रायल लोक कश्टांत आसलो. इस्रायल लोक टेंटांत जियेतालो, तंबांत जियेताले म्हणटना जायते कश्ट आसले. पूण बालाम प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा, तुमी न्हंय देगेर रायलेल्या एका उद्याना परी जातेल्यात म्हूण. हाचे तावन आमी आनी एक लिसांव शिकोंक आसा मुखार भोवन आनी भयणो. कितें म्हळ्यार देव म्हजें पातकी जिवीत पळयना, बदलाक म्हजे तावन कितें जावंक साध्यता आसा तें तो पळयता.
जायते पोटी आमी सांगचे आसा म्हज्या पातकाक शिक्षा, देवाचो शिरापो. भोवन न्ही बडिनो, हर एका सांताक एक फाटलें जिवीत म्हूण आसा. म्हळ्यार तो सांत आवयच्या गर्भांतावन ह्या भुमीक येताना सांत जाल्लो न्ही. म्हळ्यार तोय पातकी जिणी जियेला, पूण एका घडये ताका ताच्या पातकांचे उजवाड वा आपणे केल्लें सूख म्हूण ताका वळखून आयला. ताणें सूख मागल्या आनी नवें जिवीत तो जिवंक मुखार सरला. म्हणटना हर एका सांताक एक फाटलें जिवीत आसा, पूण फाटलें पातकी जिवीत सांडून तो सांत जाला. तशेंच हर एका पातक्याक एक फुडार आसा. म्हळ्यार पातक केल्ल्यान पातकांतच लोळोन मरोचें म्हणना, ताणें पातक वळखून सांत जावंक साध्य आसा. पळया, थंयसर ते तंबान आसात जाल्यार देव तांचो फुडार पळयता. ते मुखार कितें जावंक आसात तें तो पळयता. तशेंच मुखार भोवन न्ही बडिनो, हांव एक पातकी जावंक पुरो, हांव एक लोक घातकी जावंक पुरो, हांवें नाग येयलां जावंक पुरो, हांवें दूख येयलां जावंक पुरो, हांवें बोगसाणें दिवंक ना जावंक पुरो. पूण आज ह्या आद्वेंताच्या काळार ह्या वाचपा मुखांत्र देव हांव मुखार कितें जावंक साध्यता आसा तें पळयता. हांव मुखार एक सांत जावंक साध्यता आसा, हांव मुखार भोगसूंक म्हाका साध्यता आसा, हांवें मुखार एक जबाबदारेचें जिवीत जिवंक साध्यता आसा, हांवें म्हजें पातकी जिणी सांडून एक बरें जिवीत जिवंक साध्यता आसा, तें तो जेजू पळयता. आनी जर आमी ही साध्यता वळखून, ही पॉसिबिलिटी वळखून जर देवा सरशी घोवन येता तेन्ना खंडीत जावन ताचे आशिर्वाद आमकां आसा. तर मुखार भोवन न्ही बडिनो, ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी आसतना, सोमी जेजू आमकां भेटोवंक येता आसतना, ह्या देवाच्या उतरां मुखांत्र ताचें बेसांव आमकां तो दितना, आमी मुखार कितें जावंक आसतलें म्हणचें ताका कळीत आसा. आनी त्या खातीर तो आमकां आपयता, त्या खातीर आमकां तो जागयता. तर आमचो सहकार आमी दिवया, आमचो हात ताचे सांगाता मेळोवया आनी आमचें जिवीत तो कितें चिंता त्या प्रमाणे करूंक मुखार सरया. होच विशय मोगाळ भोवन न्ही बडिनो आयच्या किर्तनान मुखारून गेला. किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय. म्हळ्यार हांव कितें जावंक साध्यता आसा तें म्हाका दाखय आनी त्या प्रमाणे जिवंक म्हाका उजवाड दी. तर हीच कृपा आमी मागोन हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्यो वाटो म्हाका वळखोंक दी सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या सताच्या वाटेन म्हाका चलून व्हर, म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक, देखून दीस रात तुजेर हांव विश्वास दवरत आसा. तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा, उगडास कर सर्वेस्परा, सुरवेर तावन तुवें दाखयलेलें विश्वासीपण. केदींच विसर नाका पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो मोग. म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरी नाका. तुज्या निरंतरी मोगाक आनी बऱ्यापणाक सरी जावन तूं म्हजो उगडास कर. तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा, सर्वेस्पोर बरो आनी आपल्या उतरांक सुकना तो. वाट चुकल्यांक तो सारके वाटेन हाडटा, कालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलोवन व्हरता, दुबळ्या धाकट्यांक आपल्यो वाटो तो दाखयता. तुज्यो वाटो म्हाका दाखय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन बडिनो, तुमकां सुमेस्तां एक अपुरबायेचो दीस हांव मागतां. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन
नेस्टन कोर्नेलियो बचपेतावन, जेनिफर ॲग्नेस डिसिल्वा कारकोळतावन, श्रीनिवास मूडबित्रेतावन तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. ते सांगता एमिलिया आनी रॉबर्ट डिसोजा अंधेरी मुंबयतावन काजाराची 30 वर्सां ती सोंपयतात. तुमचे नावे तांकां शाबासकी म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. तशेंच देवादीन इमॅन्युएल पिरेरा मूडबित्रे आनी रिटा एस्मराल्डा डिमेल्लो ओर्ले मुंबय हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. तर तुमकां सुमेस्ता आनी एक पोटी एका पुरबायेचो दीस आनी हप्तो मागता. परत मेळया. मोग आसूं.